शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर काल राजा बाबून हिशोब दिलो आणि हिशोब दिलो आणि 2,40,000 किती बॅलन्स आहे म्हणून सांगले. बरी गजाल रे, आमकां पडलेले ना. कित्याक सांग, तूं कितें उलयता कितें तें तुकाच खबर, पूण तुका हांव फ्लॅशबॅकान या आतां. तुका पयलीं तूं कितें उलयतालो न्हू तें तुका दाखोवपाक सोदता. तूं ते स्टेजीचेर उबो रावन मरे सगळे पॉलिटिशन आहात न्हू, तेंची बरो धुतालो तूं सरफान सारकी. म्हाजे कडेन विजयाची फायल आसा, म्हाजे कडेन सुदिनाची फायल आसा, म्हाजे कडेन दिपकाची फायल आसा. ही पळय कितें, आं, म्हाजे कडेन बाबुशाची फायल आसा, म्हाजे कडेन मायकलाची फायल आसा, म्हाजे कडेन विश्वजिताची फायल आसा. आनी हें म्हण तूं आमचें पोगो, हें काय केन्ना जावचें ना. आनी हेचेर तुमी लोकांक पिशे केले, पिशान काडले, आनी आजुनूय म्हणटात जातलें म्हणून, जावपाक ना तुमचे कडेन. आतां म्हाका एक सांग, ह्या फायलींचेर सेटींग केली घेतलें, खंय गेले फायली ते, खंय गेले रे, कोण पडलो भितून, हेका भितून उडयता तेका भितून उडयता म्हणून बॉब मारतालो मरे तूं. कितें रे आयज तूं लोकां कडेन परत म्हणटा 2 कोटी आनी चिल्लर कितें जाय म्हणून. कितें रे, तुका भीक लागले रे, भीक लागले. आरे तुका पॉलिटिशन जावपाचो तूं जा मरे. स्पिकर सर, स्पिकर सर, चूक जाली मातशी, असेंब्लीन वयता न्हू, परचें तुजें स्टेटमेंट तें, थंय गेल्लो तूं. तुका कितें सांगलेलें लोकांनी, शिरगांवचे लयराई आईचें देवूळ थंय मायनींग लिजान कशें येयलें तें विचारपाक. तूं भांगर कितलें आहा तें आमकां सांगता. हय, लोकांक पिशान काडटा, पिशान काडटा लोकांक. कितें रे, आनी स्पिकर सर, म्हाका खबर आहा तुजी इच्छा आहा म्हणून पॉलिटिशन जावपाची. लोकांनी चान्स दिलो तुका, 2 कॉन्स्टिट्युएंसीन कित्याक उबो रावपाक जाय आसलो, 2 कॉन्स्टिट्युएंसीन कित्याक उबो रावंक जाय आसलो. थियेत रावलो, येवचो नासलो, येतलो आसलो तूं, पूण तुका जावपाचो आसलो एजंट, तुका जावपाचो आसलो ब्रोकर. कितें रे, आनी तुका आयज बीजेपीक सपोर्ट करून आयज तुका तेंकां परत MP इलेक्शनाक निवडून हाडपाक जाय म्हणून तुका आमी पयशे दिवपाचे. खंयच्या देवान सांगलां? आतां आयक आयक, तुजी भाशणां पुरो जाली आतां, ती लोकांक सगळें कळोवन चुकलां. कितें रे, तूं एक एजंट, तूं एक ब्रोकर. आतां हे फायलींग मरे सगळें मरे धरया मरे. कितें रे, हे फायलींग सगळें धरया आनी मरे हांकां उजो लाव ह्या धरया. आनी कळ्ळें तुका, हे फायली कांय कामाचें ना. कितें सांग तूं, लोकांक हे फायली दाखोवन दाखोवन मरे पिशान काडल्या. कळ्ळें तुका, फायली दाखोवन दाखोवन पिशान काडले. उजो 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 उजो, हो उजो उजो करून लोकांक पिशान काडले तूं. कळ्ळें तुका, आयज लोकांनी जाणीव करून घेवपाची आहा. आयज हे फायली आमी सगळे जळयले तुजे. कित्याक सांग, हे फायली कांयच कामाचें ना, खाली फायली ते, भितून कांयच नासलें. तूं लोकांक बेश्टो खाली फायली दाखोवन दाखोवन डोनेशनां घेतली आनी कांयच ना. देव बरें करूं.